आयज आमच्या सुकूर गांवांत आयज आमच्या नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान आयज हांगा बऱ्यान बरो प्रोग्राम म्हाका दिसता घडोवन हाडलेलो आसा. आयज ह्या प्रोग्रामाक उपस्थित आसलेलो आमचो म्हाजो मित्र रोहन खंवटे स्पोर्ट मिनिस्टर, तशेंच हांगा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट गीता परब, नेली रॉड्रिगीस, तशेंच दिशा, तशेंच प्रसिद्ध नाईक आनी तशेंच हांगा मिडिया इलेक्ट्रॉनीक सगळे आमचे ZP पंचायतचे सरपंच सगळे म्हणजे सगळ्या नॉर्थ गोयचे, तशेंच डेप्युटी सरपंच, तशेंच सगळे गांवची नॉर्थ गोवा महिला आनी सगळे हांगा व्यासपीठाचेर आसलेली सगळी महिला. आनी आयज खूब बरें दिसता जे आयज महिलाक हांगा खंय तरी फुडें सरपाक आयज आमचो सरकार खूब बरो सपोर्ट दिता. आनी आयज जे फेलिस्टेशन केल्लें आसा, आयज ऑलरेडी नेलीन म्हाका दिसता खूब तेडटींनी उलयल्लें आसा. महिला शक्ती म्हणटा भायर सरना, ताका खंय तरी एक हें आसा कित्याक महिला शक्ती भायर सरपाची. कित्याक आयज महिला आमची पयलीं भायर सरनासली, जी आयज आमच्या गोंयांतूच म्हणनाका सगळ्या आख्या देशाक देशभर आयज आमच्या वयता थंयसर आमच्या सरपंच आसा, आमच्या ZP आसा, तशेंच आमचे मेंबर्स आसा. आनी खूब बरें दिसता जे महिला मंडळ आयज आमचे खूब फुडें आसा. आनी जे आयज आमचे डायनामीक CM प्रमोद सावंत आयज आमच्या महिला शक्तीक बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता. आनी जे आयज आमच्या नरेंद्र मोदी पंतप्रधान यांनी बऱ्यान बऱ्यो स्किमी आयज लाभल्ल्यो आसा आख्या देशभर. आनी जे आयज आमच्या महिला जे आयज आमकां सगळे कडेन एक सपोर्टींग आसता महिला, ताका लागून आमकां खूब उमेद दिसता जे आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी बी आमचे महिला मंडळ सगळ्या हेका फुडें येता. पयले प्रोग्राम केले पासून जाल्यार महिला दीन आमच्या पेडण्यान केल्लो, तेन्ना महिला दीन म्हाका दिसता खुबशे हजारांनी महिला आयज घेवन तांकां हांवें प्रोग्राम केल्लो. खूब उमेद दिसता जी महिला आयज भायर सरतात आनी खंय तरी आमचो एक सपोर्ट घेवन ती आयज महिला खंयसरूय खंयच्या स्टेजीर आयज उबे रावन ती उलोवंक शकता. हेच्या पयलीं हें घडनासलें, ते आयज हें घडटा. ताका लागून असो गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसा जाल्यार आमची महिला खुबशी फुडें आनी खूब फुडें वचूंक शकता. जे आयज महिला आयज आमचे तेंच्यांनी बारीकूच विचार करचो न्हू, फुडें फुडें येवपाचो विचार करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज म्हाजे हँडीक्राफ्टान हांवें महिला मंडळान एक पेन्जिंगूय एक फ्री हे तांकां शॉप दिल्लें आसा, जे महिला मंडळ स्वता कितें हें करून हांगासर विकपाचें. ताका लागून जी महिला जे पेन्जिम हांवें आमच्या कदंबा स्टँडार थंयसर एक तांकां फ्री शॉप दिल्लें आसा. तेंच्यांनी जे पळय ते हातीन जे पदार्थ करता तेंच्यांनी थंयसर हाडून विकपाचें म्हणून. जे अशेंच खूब सपोर्टींग हांव पेडण्यांनूय आमच्या महिलांक लागून हांव करता. कित्याक महिला आयज घरानूच काम करपाची अशी ना, आयज महिलांक भायर सरून देशाकूय लागून खंय तरी काम करपाची खूब गरज आसा. कित्याक आयज महिला आनी आतां पुरुश आनी महिला आयज दोनूय इक्वल जाल्ले आसा. ताका लागून हांव महिलांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता आयज ती आमची म्हाका दिसता एक देशाचो कोणाक कसो आसा. अशेंच तेंच्यांनी काम करचें, अशेंच फुडें सरचें आनी तेंच्यांनी जे पळय आमच्या गव्हर्मेंटा कडसून जो सपोर्ट जाय आनी तसो आमच्या कडसूनय कितें सपोर्ट जाय तो आमी सदांच तांकां दिवपाक फुडें आसतले. हांव चड हांगा भाशणां करिना. खूब उमेद दिसता आयज जे पळय आयज आमचे ZP आसले, आतां थोड्या दिसांनी ZP इलेक्शनूय आसा आनी थोडो तेंप उरलेलो आसा.
जे आयज तेंच्यांनी बऱ्यान बरें काम केल्लें आसा, जे कोणी काम केलां तांकां फुडल्या झडपीकूय खेळटले ते ताका परत इलेक्ट करून हाडटले. ताका लागून अशेंच तेंच्यांनी बरें काम करचें आनी जाता तितलें बरें फुडें सरचें आनी आमच्या वाड्याक लागून काम करचें आनी आपल्या गांवांक लागून काम करचें आनी आपल्या देशाकूय लागून काम करचें इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगाच सोंपयता. थँक्स. Dear Guru sir, I now request Maya Kelly, the treasurer of the Bharati's block, to kindly come forward and present a token of love to Sri Raj.